हालींच गोंयांत जाल्ल्या सामुहीक बलात्काराच्या घडणुकेक आनी हेर संबंदीत प्रश्नांचेर लायव्ह व्हिडिओत समाजसेवक ॲडव्होकेट शैलेश गांवस उलयले. अशा बलात्काऱ्यांक खर ख्यास्त दिवची अशें तांणी खरपणान मत उक्तायलें. ते भायर तांणी रिणाच्या घोटाळ्याच्या संबंदी आनीक एक म्हत्वाचो मुद्दो सांगलो, जो तांणी बेगीनूच उजवाडांत हाडपाची येवजण आंखल्या. तांच्या मतान प्रधानमंत्री येवजणेच्या नांवाखाला एक घोटाळो सुरू आसा, जंय एजंट गोंयां भायले आसात आनी गोंयकार तरणाट्यांचें शोशण करतात. हो बँकिंग घोटाळो लोकांच्या लक्षांत हाडटले अशें तांणी आश्वासन दिलां. मारुया एक नजर. नमस्कार. गुड इवनिंग टू ऑल एंड एवरीवन. आयज मुद्दम सुरू करच्या पयलीं आयज खऱ्यांनीच एक बरी गजाल तुमच्या कडेन उलयतां. म्हणजे मागीर जे सुरू करतलो ते आयकच्या पयलीं तुमी म्हाका दिसता की ही गजाल एक आयकलेली बरी. आयज 25 जानेवारी 2025. आयचो दीस हो खूब मोठ्या अभिमानाचो आनी मोठ्या उत्साहाचो आसा, कारण महाकुंभ आमच्या देशांत चालू आसा. आनी हो दीस आयचो 25 जानेवारी ह्या महाकुंभाक इतको स्पेशल कित्या खातीर करता हें सुद्दां आमी जाणून घेवप तितकेच इम्पॉर्टंट आसा. तर आयज तेका एक सायंटिफीक रिजनूय आसा आनी आमी तेका एक देवाचो चमत्कार बी म्हणूंक शकता. आयज अंतरिक्षान व्हीनस, मार्स, सॅटर्न, ज्युपिटर, युरेनियस आनी नेपच्यून हे 6 ग्रह, 6 प्लॅनेट्स आयज 25 जानेवारीक एके लायनीन येवपाचे आसा. लायनीन म्हणजे एक असो चमत्कार जो आयज पासून केन्ना घडोवंक ना, आमी तर आयकूंक ना. आनी होच चमत्कार ह्या महाकुंभाक स्पेशल करता. त्याच्या खातीर म्हाजी कडकडीची विनंती आसा गोंयच्या सगळ्या लोकांक, एकदां महाकुंभाक वचोन तुमी ह्या महाकुंभाचें दर्शन घेवचें. कारण असो टायम परत अशें आयकूंक येता की 114 वर्सां उपरांत येतलो. आतां 114 वर्सां आमी ह्या जगान आसतले काय ना हें हांव तुमी म्हणजे कोणूच सांगूंक शकना. सो बरो टायम, इतके प्लॅनेट एके लायनीन येवन 25 जानेवारीक महाकुंभाक एक स्पेशल असो डिक्लेरेशन गावता आमकां. सो वचोन एकदां दर्शन घेवचें अशी म्हाजी मागणी. आनी आयज हें जाल्या उपरांत आतां म्हाज्या काही गजाली ज्यो फाटल्या लायव्हान बी हांव उलयलोलो आनी आतांय हांव उलयतलों. आमी फाटल्या लायव्हान पळयलें की खुबश्यो गजाली हांवें सांगल्यो ज्यो खऱ्यांनीच गरजेच्यो आशिल्ल्यो आनी ज्यो घडल्यो ना. तश्योच आयज काही गजाली हांव उलयतलों. मातशी नजर बारीक धरून आयकची, कारण खऱ्यांनीच नजर बारीक दवरपाची गरज आसा ह्या गजालींचेर. आमी आयज पासून लाय म्हणजे फटिंगपण, लायक एका सिरियस क्रायम असो आमी डिक्लेअर केलेलो ना. म्हणजे फटिंगपणाक आमी फटिंगपणाक हो गंभीर आरोप असो आमी डिक्लेअर केलेलो ना. आनी अशें ना करनासतना जे सामान्य लोकांक जे भोगता तेज्या बद्दल आमी उलोवया. आयज लाय शूड बी डिक्लेअर एज अ सिरियस क्रायम. कित्याक ह्या डिक्लेरेशनाक कित्याक इतकें इम्पॉर्टन्स आहा तें सांगता. कारण आमी पळयतात फेक कंप्लेंट्स जाता, फेक FIR जाता, फेक इन्व्हेस्टिगेशन जाता, फेक एफिडेविट जाता. आनी ह्या सगळ्या गजालींनी जो कॉमन मॅन म्हणजे जो सामान्य मनीस आसा तो बाबडो त्रासांनी पडटा. इतकी वर्सां जालीं आमी हे चेंजीस केन्ना केले ना. सो म्हाजी मागणी आसा हेजेर आमी सगळ्यांनी भर घालपाक जाय. फटिंगपणाक एक सिरियस क्रायम असो आमी डिक्लेअर करपाक जाय. जर आमी हें केलें ना तर हे बेश्टेच कोणाचेरूय कोणूय कंप्लेंट घालता, बेश्टेच कोणाचेरूय FIR जाता, बेश्टेच कोणाकूय कोण त्रासांनी घालता, फटिंगपणाच्यो एफिडेविटी जाता, मागीर मेलेल्याक जितो करून सेल्डीट जाता. ही जे क्रायम्स आसा पळय, जर हेका जर आमी सिरियस अशें डिक्लेअर केलें, लाय इज अ सिरियस क्रायम म्हणून जर आमी डिक्लेअर केलें तर ही फटिंगपणां जावची बंद जातली.
हे म्हाका मुद्दामून तुमकां सांगपाचें आशिल्लें. आयज पासून म्हाका दिसता कोणेच ह्या विशयाचेर आवाज काडलेलो ना. सो वी शूड बी टुगेदर to set up an example that we have to make this lie as a serious crime. फटींगपणाक एक सिरियस क्रायम हो डिक्लेअर करचोच पडटलो, ज्याच्या खातीर कॉमन मनीस म्हणजे जो सामान्य मध्यमवर्गीय जो मनीस आसा तो बाबडो आयज त्रासांनी आसा. आयज दुसरो विशय, आमी काल पयले एक खंय मंद बुद्धी म्हणजे एक स्पेशल जे चिल्ड्रन असतात तेज्या एका चेडवाचेर खंय काल रेप जालो, गँग रेप, 5 जाणांनी मिळून खंय तेजेर रेप केलो. आता मंदबुद्धी म्हणजे कितें? मंदबुद्धी म्हणजे म्हाज्या येदो सुद्धा जर मनीस असलो न्ही तर तो वयान व्हडलो असता, पण तो बुद्धी जी तेजी असता तेतून तो फक्त 4 या 5 वर्साचो भुरगो असता. आयज जो रेप घडलो ह्या चलयेचेर, 18 वर्साचे चेडूं अशें आयकता हांव, आनी हे जे राक्षस नराधम राक्षस हे हेंचो खऱ्यांनी आयज वध करपाची गरज आसा. ह्या राक्षसांनी तेजो रेप केलो. चिंतलें ना की बाबा ते चेडूं एक अपाहिज आसा, स्पेशल आसा, तेका बुद्धी ना, तेका कांय खबर ना, तेका कांय कळना, असल्या भुरग्याचेर तेंच्यांनी रेप केलो. which is very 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 serious. So आयज म्हाका पळोवपी प्रत्येक मनशा कडेन हांव मागतां, रेप जो आसा पळय हेका इतको सिरियस क्रायम आमी डिक्लेअर करपाक जाय की जो बी मनीस रेप करतलो तेजो सकयलो आमी कट करपाचो. दिस शूड बी हॅपन. कारण आयज गरज आसा, लोकांक कोणाचोच भंय ना. हे मायग्रंट्स हे भायले लोक बारीक लक्ष मारून पळयात, तांकां कांयच पडलेलें आसना. आयज कितके तरी मायग्रंट येवन लोक हांगा मायग्रेशन जाल्या, लोक हांगा रावलेले आसा. पुलीस व्हेरिफिकेशनां जालीं, आयज पासून एकटेचें डिक्लेरेशन जालें बाबा तो क्रिमिनल आसा, कितें आसा. हांव फाटीं उलयलोलो, जर क्रिमिनल आसा, जर तो मायग्रंट क्रिमिनल आसा तर ताका हांगच्यान परत धाडचो. आयज बी हांव तेच उलयतलों. असल्या क्रिमिनलांक आमी वगी रावता म्हणून ह्यो रेप जाता, फाल्यां चोरयो जाता, आमची बायल भुरगीं घरान एकटी आसा. रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? आयज कट्टीभर उदकान जीव दिवची परिस्थिती आमच्या गोवा सरकारची जालेली आसा. एक बारीकशे भुरग्याचेर रेप जालो, ते वर्सान व्हडलें आसूं, हांवें आत्तां म्हटलें बुद्दीन ते 4 या 5 वर्साचे चेडूं, ताजेर रेप जालो. हेच्या पयलीं सुद्दां भुरग्यांचेर रेप जालेले आसा. जो पर्यंत आमी हे क्रायम हांकां सिरियस डिक्लेअर करिना, हे असले क्रायम बंद जावचे ना. म्हाजी मागणी ही कित्याक आसा? कारण ही भुरगीं आमची, आमी मोगान तांकां वाडयतात, आमी मोगान तेंच्या वांगडा रावतात, आनी कोण तरी एक डयडिरो येतलो, कोण तरी एक राक्षस येतलो आनी तांकां खातलो, आनी हे आमी ओग्गी रावन आयकोन घेतले. आमी ज्युडिशियल सिस्टमाचेर बिलीव करतले ना. आयज सगळ्यांनी जागे जावपाची गरज आसा. हेका कोर्ट आनी लॉ नाका आमकां. फैसला ऑन द स्पॉट जाय, जशें साऊदी अरेबियन जाता. मातशें वचून पळयात तेंचे कायदे, पळयात कितें आहा ते. चॉप चॉप स्क्वेअर म्हणून आसा तें, चॉप चॉप स्क्वेअर. चॉप चॉप म्हणजे कळटलें तुमकां, चॉप म्हणजे कातरप. आयज हे आमच्या देशान करपाची गरज आसा. जर बेटी आमची चेडवांक जर आमकां जायी, ती बिंदास भायर भोंवलेली, बिंदास कॉलेजीक गेल्ली, बिंदास आपणाक जाय थंय भोंवलेली, हे असले राक्षसा पासून वाचोवच्या खातीर हे असले कायदे, हांवें म्हणटा ते सिरियस कायदे इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा, जे आयज सुद्दां आमच्या देशान जालेले ना. तेज्या खातीर कितके तरी रेपिस्ट सुटले. रेप केली, 4-4, 5-5 वर्सां आरामात घरान आसता. ना, आतां हे चलचे ना. They should be punished for once. एकूचदा पनिशमेंट अशें दिवपाक जाय की तेजे एग्जाम्पल देशभरान जितके लोक आसा, जितक्या लोकांच्या तकलेन हे असले क्रायम करपाचे जे जर गुन्हे भोंवता तर ते थंयच बंद जावपाक जाय. तांकां भंय आसूंक जाय. आयज भंय ना. भंय ना म्हणून हे सगळे आयज घडटा. सो म्हाजी मागणी आसा सगळ्या लोकां कडेन, आमी एकठांय येवया आनी असले क्रायमाचेर असले कायदे हाडपाक आमी सरकाराक मजबूर करया. ना, रेप केलो कट कर आनी उडय, कायमचो.
रेप केलो कट कर आनी उडय, कायमचो सोंपलो विशय. ते पळोवन आनीक जर कोण रेप करपाक फुडें सरता न्हू, हांव तूं सांगता, तुमी जे म्हाका सांगता ते हांव आयकपाक तयार आसा. जर अशें आमी केलें तर आयज भुरगीं ना सेफ. आमची भुरगीं, ह्या अख्ख्या देशांत रावपी सगळीं चेडवां, म्हाजी तुजी सगळ्यांची भुरगीं, ह्या भुरग्यां खातीर आमी जगतात, ह्या भुरग्यां खातीर आमी काम करतात, ह्या भुरग्यांक आमी दिसाचो रात करतात, जिवाचें रान करतात. आनी हे असले नराधम, असले राक्षस येवन हांकां रेप करतले. आनी आमी कोर्ट कितें करतलो, पुलीस कशें इन्व्हेस्टिगेशन करतले हे पळयतले? ना, दिस शूड बी स्टॉप नाव. हे बंद जावपाक जाय. हेंका ऑन द स्पॉट थंयसर शिक्षा गावपाक जाय. रेपिस्ट जालो कट कर उडय काबार. आय डोंट केअर तेज्या उपरांत तो जितो रावतलो काय मरतलो, असल्यांक नरक सुद्दां ना, हेंका फोंडान घालपाचें व्हरोन. हो कायदो आयज करपाची गरज आसा. हो कायदो आयज हो कायदो ना. लोकांक बिंदास सगळे जालेले आसा. हल्ले म्हणटा काय ना, कुछ फरक नाही पडता है, सब चलता है. आमी स्वताक लाचार करून घेतलेले आसा. आज मोठ्या अभिमानान आमी म्हणटा आमी हे डेव्हलपमेंट केले, आमी ते डेव्हलपमेंट केले, पर्वरी फ्लायओव्हर हाडले, वेर्णा ब्रिज बांदले, तेज्या उपरांत जुवारी नदीचेर व्हडलो ब्रिज बांदलो. अरे आमच्या चेडवांचेर रेप जाता तेजें कितें? आमच्या चेडवांचेर, मंदबुद्धी चेडवांचेर रेप जाता तेजें कितें? हांव तुमकां उगडास करून दिता. फाटीं अशेंच एक रेप जाल्लो आनी हैदराबाद पुलिसांनी शूट एट सायट एनकाउंटर केल्लो. तेन्ना हैदराबाद पुलिसांनी एक शौर्य दाखयलेलें. पुलीस म्हणजे कितें तें दाखयलेलें. एक्चुअली पुलिसिंग म्हणजे एक शब्द आसा, तो पुलिसिंग म्हणजे कितें हे हैदराबाद पुलिसांनी दाखयलेलें. आनी आयज हांव मागतां गोवा पुलिसान सुद्दां हें दाखोवपाची गरज आसा. वी शूड नॉट लीव सच कायंड ऑफ क्रायम्स and such kind of criminals. हेंका माफी ही किंवा हेंका कोर्ट ना, हेंका थंयच्या थंयच कितें तें. मागीर पश्चाताप जावपी खूब लोक आसा. ना, म्हाज्या बरोबर आयज सगळ्यांनी म्हणपाची गरज आसा. रेप केली कट करपाचो उडोवपाचो. काय ना, जस्टीस बिस्टीस काय ना. सापडलो गावता लोकडे कळटा न्ही, कन्फेस जाले कट कर उडय. दिस शूड बी अ बेस्ट पनिशमेंट डिक्लेअर बाय आवर आमचे पार्लमेंट सेशन जातात. ह्या सेशनान हो कायदो हाडपाची आयज गरज आसा. कित्याक बाकीचे देश हाडटा तर आमचो देश कित्याक हाडूंक शकना? बाकीच्या देशान आसा हे, तर वाय नॉट इंडिया? आय मीन माय भारत. माझ्या देशाची भुरग्यांक सुद्दां तितकेच वालोर आसा. माझ्या देशाच्या भुरग्यांक तितकोच जगपाचो हक आसा. तांकां आपल्या मनासारखे वागपाचो हक आसा, आपल्या मनासारखे जगपाचो हक आसा, आपल्या मनाप्रमाणे सगळे कडेन भोंवपाचो हक आसा. जर ती सगळे कडेन बिंदास भोंवताना जर असले राक्षस तांकां जर घेवन वयता तर आमच्या भुरग्यांनी करपाचें कितें? आयज हो आमच्या देशाच्या सरकाराक हांव प्रश्न करता. जायना सोंसपाक हें. आमकां व्हडलें दिसना पळय, RAPE रेप व्हडलोसो उलोवपाक हें दिसना, पण जे रेप घडला तेजी मनस्थिती कितें? तेका कशें दिसता आसतलें, तेका फील कशें येता आसतलें? तो जगता मनीस, ते चेडूं कशें जगता आसतलें? हेजो केन्ना कोणीच बारीक विचार केला? आयज आमचो हांव CMाक विचारता, डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारता, केन्ना आमी ह्या गजालीचेर बारीक विचार केला की बाबा तेजी मनस्थिती कितें आसतली? ती ते जगता कशें आसतलें, तेज्या मनाचेर कितके घावे जाले आसतले ते? आमी खंयची मलमां लावया तेका, खंयच्यो टॅबलेटी दिवया ते बरें करपाक? जावचें ना बरें. ते बरें तेन्नाच जातले तेन्ना असल्या राक्षसाचे आमी कट करतले. तेन्नाच त्या चेडवाक जेजेर अत्याचार जाला तेका दिसतले आपल्या बरोबर जस्टीस जालें, आपल्या बरोबर न्याय जाला, आनी ह्या राक्षसांक बी एक धडो गावतलो. ह्या राक्षसाचे पळोवन दुसरे राक्षस थंड जातले. असले करपाचे धाडस करचे ना, तांकां खबर आहा कट जाता म्हणून. येस, आयज हांव मागता म्हाज्या देशान हो कायदो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आयज मुद्दम लायव्ह येवपाचें बी कारण हेंच आशिल्लें. दुसरी गजाल, खूब आमी फ्रॉडा पयली. फाटल्या दिसांनी आमी जॉब स्कॅम पयले, डुप्लिकेट सर्टिफिकेटी पयल्यो, अशें खूब कितें कितें पयलें. आयज अजून एक गजाल सांगता हांव.
मातशी आयकची तुम्ही. खुबश्या लोकांक बिझनेस करपाक एक आदार दिता प्रधानमंत्री रोजगार योजना. बिझनेस करपाक म्हणजे बारीकसो धंदो करपाक आदार दिता. आनी ह्यो योजना खुबश्या बँकेतर्फे राबयल्यो गेल्यो वयता. पण तेतून कितके गरिबांक फटयले गेले वयता हेजो अंदाजो आसा तुमकां? मात तरी कितें आयडिया आसा तुमकां? एक स्मॉल धाकटीशी आयडिया आसा? आयज फक्त 5 मिनटां खातीर हें उलोवया. ऑफकोर्स आय विल एक्सपोज दीस. हें उलोवया आयज बेश्टी 5 मिनटां उलोवया. एक गरीब भुरगो बाबडो पोटा पाण्याचो वेवस्था करपाक आमच्या मडगांवचो सावथाचो ह्या योजनेचो फायदो घेवपाक बँकेक वयता. ताका थोडी मशिनरी जाय आसता. तर तो चिंतता कितें बाबा आपूण ह्या प्रधानमंत्री रोजगार योजना आसा हेच्या अंतर्गत आपूण एक बारीकसो बिझनेस स्टार्ट करतलो आनी आपल्या पोटा पाण्याचो वेवस्था करतलो. मातसो पयसो जालो काय आपूण लग्न करतलो, आपल्याक एक बारीकसो आसरो पळयतलो, म्हाका 1-2 भुरगीं जातली, म्हजो संवसार हांव सांबाळटलो. हे चिंता म्हणजे हो विचार करून तो भुरगो ते लोनाक वयता. एक स्टोरी समजून आयका तुमी. मागीर हांव सगळ्यांची स्टोरी भायर काडपाचोच आसा. लोनाक वयता आनी थोडे मिडिएटर म्हणजे असले हेतून बी थोडे भानगडी करपी लोक आसता म्हणून हांकां फ्रॉड म्हणटा. हे मिडिएटर तांकां मेळटा आनी ते कितें सांगता ताका, ना तूं हेतून वचनाका, तूं हेतून वच, म्हणजे ह्या प्रकारे वच. हांव कितें करता मागीर तो भुरगो कितें करता, ओके म्हणटा, आपूण तूं सांगता तशें करता. ताका गरज आसता कितक्या लोनाची, तर एक 8 लाख रुपयाची ताका गरज आसता. हे मिडिएटर कितें करता, 8 लाखाची ताका गरज आसा, 20-21 लाखाचे एप्रुवल घेता हे मिडिएटरां. आनी ती जी लोन फायल आसता ती लोन फायल बँकेचो मॅनेजर, हे मिडिएटर, हे तिगूय जाण मेळोन हांगा हे फ्रॉड करपाक सुरू करता. व्हेरी सिंपल. कोटेशनां मिडिएटर हाडून दिता. जो एप्लिकंट आसा ताका कांय खबरूच आसना आपूण कोणाची कोटेशनां घेतल्या कितें ताका खबर आसना. कोटेशनां मिडिएटर हाडटा, प्लॅनिंग सगळे मिडिएटर करता आनी मॅनेजर बँकेचो म्हणजे जे बँकेन अप्रुवल जाला ते बँकेचो मॅनेजर करता. आनी व्हडलो एक फेक पिक्चर रेडी करता. आनी ह्या भुरग्याक कितें सांगता, 2 म्हयन्या उपरांत तुका बाकीचे पयशे रिलीज जातले, मागीर तूं ती मशिनां घे म्हणून. म्हणजे जी मशिनाक ताका गरज आसलेली ती मागीर तूं घे म्हणून. 2 म्हयने जाता, 4 म्हयने जाता, 6 म्हयने जाता, वर्स जाता, पयशे येयना. जितके एप्रुवल मेळ्ळले तितके पयशेय बी येयना, ती मशिनां येयना आनी कांय ना. तो भुरगो बाबडो अस्वस्थ जाता आनी बँके कडल्यान ताका लेटरां येवपाक सुरू जाता की तुजे ओवर ड्यू आसा, जे 20 लाख 21 लाख तुवें लोन घेतला ते. तो भुरगो मॅनेजराक सांगता आपूण फक्त 8 लाख घेतला म्हणून, 20 लाख घेवंक ना म्हणून. तर तो मॅनेजर म्हणता आपणाक ते काय सांगनाका, तूं हे पयशे भर म्हणून. आता खंयचोय जर रोजगार योजना जर आसा ती मागीर प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री किंवा आनीक खंयच्या मंत्रीची आसूं न्ही, तर ताका एक स्पेसिफिकेशन आसता, ताका एक प्रोटोकॉल फॉलो करचो पडटा. म्हाजो आयज प्रश्न आसा, बँकेन तो केल्लो काय? कारण जे कोटेशन येता त्या कोटेशनाचे कंपनीक ते पयशे वयचे पडटा आनी तेज्या उपरांत डिलिव्हरी रिसीट येता. ती रिसीट बँके कडेन पावले तेन्नाच ते पयशे ताका रिलीज जाता. तर म्हाज्या क्लायंटाक म्हणजे हो जो भुरगो आसा हेजे कडेन ती रिसीटूय ना, हेका ती मशिनाय पावलेली ना आनी हेका ते बाकीचे लोनूय मेळ्ळले ना. आता म्हाका सांगात तुमी, प्रधानमंत्री रोजगार योजना म्हणजे हो एक स्वप्न आशिल्लें माननीय देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, की आपूण खुबशा लोकांक रोजगार दिवन तेंची आर्थीक स्थिती बदलतलो किंवा तांकां खंय तरी पोटा पाणयाक लायतलो, असो एक विचार करून हो योजना हाडल्या आसतली. एक म्हाजो विचार हो, हाडल्या आसतली. पण त्या योजनेचो गैरवापर, गैरफायदो हे एजंट खातात. आनी एजंट कोण? गोंयकार बी न्हू, भायले. मॅनेजर कोण? भायलो.
आनी फोंडान कोणाक घातले, त्रासांनी कोणाक घातले? गोंयकारांक. आतां म्हाजो प्रश्न आसा तुमकां, हो केस हांव डेफिनेटली ओपन करतलो आनी सोडचो ना. तुमी सगळे जाण जाणा, हांव जर एकदां फाटल्यान लागात, हांव सोडिना बेगीन फाट कोणाची. पण म्हाजो एक प्रश्न आसा, त्या भुरग्यान बाबड्यान पयशेच घेवंक ना, तेजो बिझनस इनकम्प्लीट जालो, ते 8 लाखान तो कांयच करूंक शकनासलो, ताका फोंडान घातलो, त्रासांनी उडयलो. असल्या परिस्थितीत जर त्या भुरग्यान जीव दिल्लो तर तुमची म्हाका हेजेर राय जाय, तुमचो म्हाका हेजेर विचार जाय. कितें करपाक जाय आसलें त्या भुरग्यान? कितें करपाक जाय आशिल्लें त्या भुरग्यान? सो आयज म्हाका मुद्दम म्हणोनशें दिसता, प्रधानमंत्री रोजगार योजनेचेर सुद्दां आमच्या एका गोंयकाराक असो फसयला, असो फटयला की आयज तेका बाबड्याक जगपाक सुद्दां प्रॉब्लेम आसा. म्हणजे फ्रॉड करपाचो जो लिमीट आसा पळय, तेणी सगळो मळब आनी अंतरिक्ष बी सगळे क्रॉस केले. कोणाकूच स्टॉप खंय जावपाचें ना. हेजें कारण कितें? आमी लाय हॅव नॉट डिक्लेअर एज अ सिरियस क्रायम. म्हणजे फटींगपणाक आमी सिरियस क्रायम हो डिक्लेअर केलेलो ना. हें कारण आयज चडशे जे क्रायम्स घडटा हें कारण. म्हणजे हात जोडून विनंती आसा, अशा हेतून फसनाकान, आनी जर फसलेले आसात तर वगी रावनाकान, फुडें सरात. पयशे झाडाक लागना. ते गरीब भुरगो तो आहा पळय बाबडो, तेणी पयशे झाडाक लागना, तो भरतलो खंयच्यान? तेजी आवय, तेजी भयण, बायल येवन रडली म्हाज्या कडेन. खरी परिस्थिती म्हाका जेन्ना सांगली तेन्ना म्हाका रडोंक आयलें की म्हाज्या गोंयान अशें घडटा काय म्हणून. म्हणजे कोण तरी एकटो वेस्ट बेंगॉलच्यान येता आनी गोंयकारांक लुटता. आयज सांगता हांव, वेस्ट बेंगॉलचो भुरगो तो, जेणे लुटलो तो, आनी गोंयकारांक लुटता, आनी गोंयकारांक भियोन ओग्गी बसता. अनफेर. ह्या लोकांक शिक्षाही जावंक जाय. कशी करतलो, कितें करतलो हेजी जाणीव प्रधानमंत्रीक सुद्दां आसा. हेजी जाणीव देशाच्या सरकाराक सुद्दां आसपाक जाय, आमच्या पुलीस यंत्रणे कडेन सुद्दां आसपाक जाय. म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आशिल्लें, असले जे फ्रॉड जाला न्हू आमच्या लोकां बरोबर, हेंच्या बरोबर जस्टीस, हेंकां न्याय हो मेळपाक जाय. कारण तेका ते 8 लाख दिवन सुद्दां ह्या लोकांनी फटयलो. 8 लाख दिवन हेंच्यांनी फटयलो. आयज तेका त्रासांनी उडोवपाक हो बँकेचो मॅनेजर रिस्पॉन्सिबल, हो जो मिडिएटर आशिल्लो तो रिस्पॉन्सिबल, आनी ह्यो रोजगार योजना ज्यो राबोवपी जे टीम आसा पळय तेंची, ते रिस्पॉन्सिबल. व्यवस्थीत जेन्ना प्रोटोकॉल फॉलो जायना पळय तेन्ना असल्यो गजाली घडटा. सो आयज हांव मागतलो तुमच्या कडेन, असले फ्रॉड जे जाता पळय हेका आमी म्हणटा इकॉनॉमीक फ्रॉड. हे फ्रॉड जाता पळय हेका बंद करपाची गरज आसा. हेंकां एकूचदां तालो लावन भितर उडोवपाची गरज आसा. सो आयज म्हाज्या बरोबर सगळ्यांनी तुमी एक प्रण घेवचो पडटलो की आमी वगी रावचे ना म्हणून. बाकीचे सगळे चलता, कांय इशू ना, म्हाका तेजेर कांय उलोवपाचें ना. खुबशे लोक येवन खूब भाशेन उलयता, पण जे उलोवंक जाय तो कोण उलयना. आयज गरज कितें आसा? ह्या भुरग्याक भायर काडपाची गरज आसा, तेजेर कोण उलोवचो ना. आयज ते चेडवाचेर रेप जालो, कित्या खातीर जालो, तेतून कायदे कसले हाडपाक जाय हेजेर कोण उलोवचो ना. फटींगपणां चल्ललीच आसा, चल्ललीच आसा. हांव म्हणटा, जर सरकारान लाय म्हणजे फटींगपण एक सिरियस क्रायम म्हणून डिक्लेअर जालो न्ही, तर अर्दे आमदार MLA पयलीं भितर वयतले, हे शुअर. कारण फटींगपणां आमी शिकता हेंच्या कडल्यान. दीस पीपल आर टिचर्स. हे खरे जे टिचर्स आसा पळय ते हे लोक. ही म्हाजी मागणी आशिल्ली आयज मुद्दम लायव्ह येवन. ही तुमी आयकले, जशी आयकली तशी स्वता भितर इम्प्लिमेंट करात, तुमच्या फ्रेंड सर्कला भितर सगळ्यांक सांगात, आनी प्रयत्न करात असले क्रायम आजूबाजूक आमी घडोवंक दिवया नाका. देव बरें करूं. जय हिंद, जय भारत.